देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हर एका दिसा देवाक जाय इतलेंच तुजें काळीज. जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता. सगळ्या तुज्या काळजान आतां तरी म्हजे सरशीं फाटीं परतून ये. तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां, तुमची वस्तुरां वा भायले खंयचे करण्यो म्हाका कितेंच बरेंपण हाडिनात. तुमी कितें बायलान करतात तें कितेंच तुमकांय उपकाराक पडना. बगर गुपीत आसच्या तुज्या बापा लागीं तुज्या काळजांत तुज्या अंतस्करणांत निवास करच्या तुज्या बापा लागीं पयिल्लें तूं एक जा, तूं राजी जा. तर तें राजी संधान जेजू क्रिस्तान केलां. कित्याक आम्हा सर्वांकी पातकातावन सोडयलेलो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्यां आनी त्या दुस्मानकायेतावन जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान आमकां धुवन मोलाक घेवन आमकां ताणें संधान केल्यांत बापा कुशीक. आनी बाप कितें म्हणटा म्हळ्यार तुमी कपटी जायनाकात. आज मनशां मुखार कपटपण आमचें आसा, पूण बापा मुखार आमकां कपटपण कशें दाखोवंक जाता. कपटी म्हणून आमी कोणायक दाखयना. आमच्या बायल्या दिश्टीन आमच्या मागण्या वरवीं आमच्या हर एका उपासा वरवीं कितें सकट दान धर्म करता तातूंत सकट मनशांक आमी बनावयेत, पूण देवाक बनावंक जायना. देवाक मोस करूंक आमच्यान जायना. कित्याक म्हळ्यार मनशाक दिसचें तुज्यो बायल्यो करण्यो, पूण देवाक दिसचें तुजें काळीज, तुजें अंतस्करण जाणा सो देव. जेजू त्या नाथानायलाकी पळोवन म्हणटा हो खरो इस्रायेलकार. वय आज आमकांय पळोवन देवान म्हणिचें, मनशान न्ही बगर देवान म्हणिचें हो खरो जेजू म्हजो पाटलावदार, हो खरो जावन आसा क्रिस्त. कित्याक आजचे थंय कपट ना, बगर जेजू क्रिस्ताक ताणें नेसला. जर तर जेजू क्रिस्ताक नेसना जाल्यार आमचें थंय कपटपण येता. कशें आदाव आनी येव थंयसर विणगी जालीं, संवसाराचें फळ खावन पातकाक तीं पडलीं, देवाच्या उतराच्या विरोध गेलीं आनी तांच्या अंतस्करणांत थंयसर पाताक आयिल्ल्या वेळार तीं पयस धांवतात, देवातावन पयस पावतात. मात्र न्ही थंयसर भियाचें वातावरण आनी थंयसर देवातावन विंगड गेल्ली परिस्थिती आनी हें सकट आमचें थंय आयलां भाव भयणीनो. पूण जेजू क्रिस्तान आमकां ताच्या महिमेच्या दगल्यान नेसयलां. आज बाप आमकां पळयतना बावार्ता वरवीं तुवें जेजू थंय एक जाला गे, त्या जेजू क्रिस्तान केल्लो साक्रिफीस तुका कळीत जाला गे, हें बाप पळयता आनी तुज्या भितर जेजू आसलें पळोवन बाप संतोश पावता. जर तर तुजे भितर जर तर जेजू क्रिस्त ना जाल्यार खंडीत तूं जेजूक सेरवाल्लो न्ही म्हणून थंय आमकां थंयसर बाप मानून घेता. पूण बापाची एक आशा, आज तरी फाटीं परतून ये, पातकाक फाट कर आनी म्हजे सरशीं ये. तुजें काळीज म्हाका दी, तुजें भायलें म्हाका नाका, बगर तुजें काळीज म्हाका दी, हांव तें नवें करता म्हणटा सुमी. आमेन.